त्रास काडून हे झाडां वाडयतात जाल्यार हांगासर कोणी अशें हें करचें न्हू, कित्याक जे पळय गुन्हेगार कोणी केल्ले ताका ऑलरेडी आज भितरूय उडयल्लो आसा। अशें फुडें आनी केन्नाय कितें घडत अशें नाकारलें जाल्यार हांव केन्नाच कोणाक ओगी रावचो ना। कांय दिसां फाटीं गावडेवाडा कोरगांवची सावित्री ह्या जाणट्या बायलेची एकमेव उदरनिर्वाह करपाचो माध्यम आशिल्ली 28 माडयो आनी 2 कवाथे कोणी तरी नश्ट केल्ले। हाका लागून तिचो आनी तिच्या धुवेचो आदार ना जाल्लो। देखून आपल्या कोणेन मदत करची म्हण तिणें आव्हान केल्लें। तिच्या उल्याक मुखार येवन कित्येकांनी तिका आपल्याक जमता तशी मदत केली। त्याच प्रमाण पेडणेचे आमदार प्रवीण आल्लेकर हांणी स्वता तांची भेट घेवन तांकां नुकसाण भरपाई दिली, तशीच नवे रोपेय दिले। आयज आमच्या सावित्री गावडे आयज हेज्या जाग्यार आयज आमच्या ना म्हटल्यार कोणी तरी येवन आमच्यो माडयो आयज तेंच्यो येदे व्हडले केल्ल्यो आयज ना म्हटल्यार त्यो माडयो उबे करतले ना म्हटल्यार ताका 7-8 वर्सां लागतात जाल्यार कोणी तरी येवन त्यो रातच्यो कापून गेले। पूण खूब वायट दिसता, असली घटना कोणा कडेन घडची न्हू। आयज ती इतली त्रास काडून हे झाडां वाडयतात जाल्यार हांगासर कोणी अशें हें करचें न्हू, कित्याक जे पळय गुन्हेगार कोणी केल्ले ताका ऑलरेडी आज भितरूय उडयल्लो आसा, तेजेर एक्शनूय घेतलेली आसा। अशें फुडें आनी केन्नाय कितें घडत अशें नाकारलें जाल्यार हांव केन्नाच कोणाक ओगी रावचो ना। तेजेर एक्शन 100% जातली आनी अशें गांवांत केन्नाच हांव घडोवंक दिवचो ना। सदांच हांव फुडें आसतलो आनी जे आयज तेंचें कितें लुकसाण जाल्लें आसा ताका लागून आयज त्यो माडयो ताका हाडून दिल्ल्यो आसा आनी ताका मानधनूय दिल्लें आसा। म्हाका दिसता तीन सगल्यो त्यो लावच्यो परत आनी परत तेणी त्यो हे करून दिवच्यो। 13 जानेवारी रोजी त्यांचे हे जे भाट आसा त्या भाटान त्यांनी जवळजवळ 28 पोपळी असले आणि 3 माडाची झाडं असली। ती कोणी एक अज्ञान व्यक्तीन हतली आणि जवळजवळ रात्रीच्या वेळा हो प्रकार घडलो। त्याच्यानंतर ज्या वेळा आमदाराक ही गोष्ट कळली त्यावेळा आमदारान सगळ्यात पहिली पोलीस स्टेशनान PIक एक सांगून दवरले की हेचो जो कोण गुन्हेगार असो त्या गुन्हेगाराक शासन हे मेळांक जाय आणि त्याप्रमाणे त्या पोलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन करून आणि त्याचा जे जो कोण व्यक्ती असा त्या व्यक्तीक त्यांच्यानी धरलेले असा। त्याच्यानंतर आमदाराक अशें कळ्ळें की आयज जे त्याचे नुकसाण जे जाल्लेले आसा पोपळींचे ते पोपळी ताका दिवन आणि एक छोटेसे मानधन दिवपा खातीर आयज सगळे जमलेले आसात। आमच्या गांवांतले लोक आसा, आमच्या वाड्यावयले लोक आसा। सो सगळ्यात पयलीं आमदारांचे आभार मानता आणि अभिनंदन करता की लोकांची सेवा कशी करप तर ही ह्या आमदारा कडल्यान शिकपाचें। पाणयाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करता करता तर गरीबातल्या गरीब जनतेक जर एखादे कसली तरी प्रकारची जर मदत जाय आर्थिक मदत किंवा कसल्या तरी शेती प्रोमोट करपा खातीर जी काय मदत जायी आसली ती वेळोवेळी संबंध मतदारसंघात करीत असतात। आणि आयज आमच्या काकीक तेंच्यांनी जे आयज हे 28 पोपळी ही झाडां दिल्लेली आसा आणि एक छोटेशे तांकां मानधन दिल्लेले आसा। अशेंच तेंच्यांनी जे फुडले जे कार्य जे आसा ते अशाच प्रकारे तेंच्यांनी करपाचे। देव कमलेश्वरा कडेन वंदन करता की तेंच्या आयुष्य आरोग्य बऱ्या प्रकारे तांकां मेळचें म्हणून।